आमचं येयली बड्डे आसा जाली बड्डे आणि आता स्टार्ट करता व्हिडिओ चोयल्या जालें ओके. आयज ब्रेकफास्ट सँडविच केल्या, हॅम गायला, चीज क्युकंबर स्लायसेस गायल्याचे ओके आणि एक एग गायला आणि बटरान म्हणून हे टोस्ट केले ओके. गार्लिक बटर लायला. नेक्स्ट टायम शेअर करतले मागीर हें करता जाणा ओके. आनी चोय दुदा चाव केल्या. आतां हातान सांगत तुमकां टेस्ट करता. वेगळी जाल्या, तुम्ही ट्राय करा. शॅनॉन बिर्याणी घेता. एक बिर्याणी केली आयज. शॅनॉन हे आधी सांग हान डॅडी. आईस्क्रीम कॅडबरी कधी लागत ती ट्राय करय. आता आईस्क्रीम टाइम आमगेलो. आईस्क्रीम हाताय जेन रे ते लॅरिसा हा वालांका हाय हाय मुळे सगळी जाप करे. बाय बाय. ट्रीट हांव लॅरिसागे ट्रीट हांव लॅरिसागे आईस्क्रीम ट्रीट आमकां न्हू वालांका. चे निमाण बड्डे केक काट कोताय. चे बरी जाल्या सेन्या गेल्यो आनी एक पाटीन तो व्हिडिओचे घायला आनी तेगे कॉन्टॅक्ट नंबर तेका दिल्या जाली कोणा जाय जाल्यार ऑर्डर. इन्शुरन्स पे करूं येयला इफको इंत सो रावताले बायकाचे लिवाचे जाल्लें ना. जालें वयताय आतां.
आता व्हिडिओ एंड कोता हिंगासन ओके कित केलें तें हा कालचे बड्डेयाचे भावाले तें शेअर कोतोले आनी म्हणटू हाय दीस गेलो बरो भाशेन मातशें थोडी कामां आसलो न्हू ती कोन्न जाली आनी आतां जेवपाचें आनी मागीर वचपाचें सोमतें न्हिदपान तो कोता ते गेले स्टडीज बी उरले जालो न्हय सद्या 8:30 जाता थिंगा आतां व्हिडिओ एंड करुया म्हणे हिंगासन मेळची मागीर नेक्स्ट व्लॉगान आनी चॅनला कोण सबस्क्रायब केलें ना ते सबस्क्रायब कराय न्यू आहाय ती आनी बेल आयकॉन प्रेस कराय तुमकां नोटिफिकेशन येतले ओके टील देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग ओके गुड नाईट गॉड ब्लेस यू